जेजून आमकां सुडका दिल्या, आज जेजून आमकां सुडका दिल्या, जेजून आमकां सुडका दिल्या, आज जेजून आमकां सुडका दिल्या. हल्लेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटोवन जेजूक आमी महिमा दिवया. हल्लेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटोवन जेजूक आमी महिमा दिवया. हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया, हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया, हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया, हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया. जेजून आमकां बाचाव केला, आज जेजून आमकां बाचाव केला, जेजून आमकां बाचाव केला, आज जेजून आमकां बाचाव केला. हल्लेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटोवन जेजूक आमी महिमा दिवया. हल्लेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटोवन जेजूक आमी महिमा दिवया. हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया, हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया, हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया, हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया. जेजून आमकां जिवीत दिला, आज जेजून आमकां जिवीत दिला, जेजून आमकां जिवीत दिला, आज जेजून आमकां जिवीत दिला. हल्लेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटोवन जेजूक आमी महिमा दिवया. हल्लेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटोवन जेजूक आमी महिमा दिवया. हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया, हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया, हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया, हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया. तो जेसू आमच्या मुखार दैवी कागुच्या तेरे मंदिरांत हर एका शुक्रारा आमच्या सांगाता एक जावन आमच्या सांगाता रावचो, आमकां बरें करचो, आमकां ताच्या वर्त्या मोगाक आपोवणें दिवचो. जेसू परत आमच्या सांगाता आसतना आमकां जायती खुशी भोगता, जायतो संतोष भोगता. हो जेजू आमकां परत आपयता. हो ऐन वेळ ताका हारसूंक, ताचें नांव वखाणूंक, हो पवित्र वेळ ताच्या पांया तळा आमकां येवंक. तुजे मुखार आमी आसां सोम्या ह्या वेळा. तुवें आमकां आपयलाय आनी तुज्या आपण्याक पाळो दिवन आमी हांगा तुजे मुखार आसां. तूं तुजी काकूट आमकां दाखोवन आसाय. हर तरे मंदिरांत हर एक फुडें आमी येता आसतना जायतें बरेंपण आमकां लाभलें, जायतें बरेंपण आमी घेतलें. आनी आजय आमी थंय वचोंक आमकां पावना तरी आमच्या आमच्या घरांनी परत आमी तुका मेळोन आसा सोम्या. आमकां तुजो सांगात तूं दिता आसतना आमकां तुवें सांगाता हाडलाय परत त्या आराधना मापी, आराधना रुपी तूं आमच्या सांगाता आसाय.
तुका आर्गां सोम्या तुका अगळाप सोम्या ते वर्ते म्हूण आमचे थंय दाखयल्याक तुका आमी आभारी जावन सोम्या. तुका नमान आमी करता, तुका आराधन आमी करता. आमची पातकां ह्या वेळा आमी रडता सोम्या. तूंच आमचो सोडवणदार म्हणून मानून घेता. तुजे संतोशान आमी जियोंक वर्ते संतोषची घडी तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर तुका आभारी आमी जावन आसा. तुज्या सांगाता करचो थोडो वेळ सोम्या orto जावन आसा, आपुट्टो जावन आसा, मोगासो जावन आसा. आमची तकली बागोवन तुका आमी नमस्कार करता. तुका आमी मान बगयता. तुका आमच्या कलत्या काळजांत आराधन करता. थँक यू जीसस. आमच्या मध्ये तूं आयिल्ल्या खातीर. प्रेज यू जीसस. आमकां तुजें येणें पाव केल्ल्या खातीर. आम्हा सर्वांचेर तुजे आशिर्वाद घाल. ह्या पवित्र वेळाचो नियाळ आमी करतना जेजून सांगलें आसा, म्हज्या बापा सरसी तुमी एक जावन रावता आसतना तुमी म्हजे सांगता एक जातल्यात आनी म्हज्या बापा लागीं येवंक ताणें तुमकां आपोवणें दिलां तर तुमी ताचे लागीं एक जातल्यात. आमकां ताणें विंचलां. हर एका सत्मंतल्या भुरग्याक बापान विंचलां ताचे लागीं येवंक, ताचे लागीं एक जावंक. सुदैवानी ताचे लागीं येवंक ताणें विंचवण करूं ना, पूण आमकां हर एकल्या पामर्थ्याक ती विंचवण ताणें दिल्ली जावन आसा. त्या देखून जायते सुदैव आनी परिजेव ताचे लागीं येवंक शकले नात. पयस ते रावले आनी सवाल करूं लागले, पूण आमी सवाल करूंक न्ही. ह्या वर्त्या घडये, ह्या कश्टाच्या घडये, ह्या दुखाच्या घडये, पिडेच्या घडये आमी सवाल करिना. परत तुजे लागीं येता. आड्डोस मागोवन आमी आयल्या सोम्या तुजे लागीं एक जावन जियोंक. आमकां तुजें मुखामळ तूं दाखोवंक नासाय. तुजें मुखामळ पळोवंक आमकां चड खुशी भोगता सोम्या. कितल्या कंतींत, कितल्या दुखेंत, कितल्या पिडेंत आसल्यार तुजी महिमा बगूंक आमकां तुवें फावो केलाय. तुजी विचित्र कृत्यां आमच्या पिडेंत परगट जावची आसात. जेजू तुज्या बापाची महिमा ह्या पिडेद्वारे परगट करूंक तूं आशेताय. मार्था आनी मोरयेन तांचो भाव लाजार पिडेंत आसतना जेजूक सांगून धाडलें, पूण जेजू त्या वेळार येवंक ना. आनी अशें आसता जेजू थचत विंचलेल्या वेळार तो आयलो आनी त्या वेळार मार्था सुस्कारली, आतां कितें करूंक जातालें. पूण उपरांत मार्था आनी मोरी तेत जेजून लाजराक पणांतलो भायर हाडटा आसतना वर्त्या तरान ते उद्गारली आनी देवाच्या महिमेक ताची वाखाणी करूंक शकली. 38 वर्सां आळीच्या पिडेंत त्या बेतेस्दा म्हणल्यार तळ्या लागीं पडून आसलो तो आरीगार चिंतून आसलो, म्हाका कोणूच ना, हांवें बरें जावंक म्हाका उखलूंकय कोणी ना, म्हाका बरो करचोय कोणी ना आनी म्हाका सांगात दिवंकय कोणी ना म्हूण तो चिंतून आसलो. सगळो तेदेच पर जालो. आपलो सगळो बावट ताणें उगडून घेतलो. ताच्या जिवनान कितेंच ना म्हूण ताणें चिंतिल्लें. आनी अशें आसता जेजूचो वेळ लागीं पावता आसतना तो थंय येता. त्या आरीगाराक आपलो हात दिवन तो ताका उखलूंक शकता आनी जेजू ताका बरें करूंक ताचें मन करता. तो जावन आसा द अपॉयंटेड टायम. जेजूचो मोग त्या आरीगारा थंय उकडा जावचो वेळ लागीं पावलो आसता. जेजू ताका वर्त्या मोगान आपलो हात दिवन उखलता आनी ताका म्हणटा, उठ चल. आनी त्याच वेळार सगळो बरवसो सांडलो. सगळे आपले जिवनांत
नासले आणि कितेंच म्हाका ना म्हणो सगळे आपल्या जिविताचो हुरूप होगडून घेतलो तो आरिगार परत आपल्या जिवनांत नवो हुरूप घेता. नव्या जिविताच्या वाटेक जेजू ताका पायता. हो वेळ जेजूचा पट मोगो अनुभव करचो मोगाच्या भावा आनी भयणी. तुज्या पिडेंत वळवळांत तो जेजू आपयता. उठ आनी चल म्हणून आमकां सगळ्यांक तो आपोवणें दिता. जेजू विणे ह्या हारीगराक बरें जावंक साथ दिनातलें. तो प्रयत्न करनत आसलो पूण जेजूचो आदार मेळनासतना ताका तें साध्य जावंक ना. केन्ना जेजू थंय येता आनी ताच्या हाताक हात मेळोवन ताका उठ आनी चल म्हणून ताच्या उतरान सांगता आसतना तो बरो जाता. मोगाच्या भावानो आनी भयण्यांनो, जेजू त्याच बापान धाडिल्लो सोडवंदार आमकां वर्त्या मोगान तो पोसता. ताच्या मोगा पासत आमी नाश जावंक नजो म्हणल्या खातीर तो परत परत आमच्या मोद्यागात येता आनी आमकां ताची सोडवण आनी सुटका दिता. आमकां राखोंक तो आयला, आमकां बरें करूंक तो आयला आनी तसो जेजू आमच्या मोद्यागात आसतना आमी भियोवची गरज ना. जेजू आज आमच्या मदें सोलोन आसा. ताच्या परगट छिणयेंत हर एका लोकां सांगता तो वेता आसतना कश्टोवच्यांक, भुकेवच्यांक, दुखीत आसल्यांक, पिडेस्तांक, वळवळच्यांक ताणें ताचो हात लायलो. ताची दिश्ट तांचेर पसरली, ताचे हातांनी तांकां आपडलें आनी ताच्या उतरांनी तांकां बरें केलें. आज तो जेजू हर एका कोविड-19 पिडेस्त सांगता तो चलता. कोविड-19च्या त्या कर्का वरवीं कश्टांच्या वळवळच्या ताच्या भुरग्यां सांगता तो चलोन आसा. हर एका घरान म्हणल्या मेरेन तो आसा आनी हर एका आमच्या वळवळ्यांत तो वांटेली जाता. आनी तसो जेजू आमच्या सांगता वांटेली जाता आसतना चिंतूंक आमी सकचे ना तसो मोग देखूंक आमी ना ताका आमच्या दोळ्यांनी पूण अनुभव आमी करनासाव. हेच वेळा हर एका घरांत आसली भुरगीं, हर एका क्वॉरंटायनांत आसलेलीं भुरगीं, आयसोलेशनांत आसलेलीं भुरगीं, पयसल्या गांवांत बंदेन म्हणल्या बरें आसलेलीं तीं भुरगीं, दुखीत आसलेलीं तीं हर एकलीं भुरगीं, आस्पत्रेच्या कटल्यार आसल्या नाना तराच्या पिडेंत कश्टांची तीं भुरगीं चिंतूंक नातल्या बरी ताचे येणें ह्या घडये जावन आसा. आनी तसो मोग आमचे थंय तो वतून आसा. ताच्या मोगा सांगता आमी एक जावया आनी गावया आमी हें गीत. चिंतूंक ना, देखूंक ना, येदोळ हांवें बगूंक ना. आनी असलो अपरिमीत मोग जेजू आमचे सांगता वांटून घेता आसतना तो जेजू आमकां ताच्या वर्त्या मोगान भरतालो आनी आमकां उत्तेजन भरीत जिवन जियोंक जाय जाल्यार धैर्य आमच्या थंय तो भरतालो. चिंतूंक ना, देखूंक ना, येदोळ हांवें बगूंक ना. असलो अपरिमीत मोग. चिंतूंक ना, देखूंक ना, येदोळ हांवें बगूंक ना. असलो अपरिमीत मोग. जेजूचो अपरिमीत मोग. जेजूचो अपरिमीत मोग. जेजूचो अपरिमीत मोग. तळणांतलो घडणांतलो उंचायेक मेळणांतलो जेजूचो अपरिमीत
वैसम्या तुझा वर्त मोग आम्ही यावेळी अनुभव करणार आहोत आणि तोच मोग आता आमच्या जीवनात आम्ही बघून आहोत. असली दया माया चिंतूंक ना देखूंक ना हे दोळावे भोगूंक ना. असली दया माया जेजूची दया माया जेजूची दया माया जेजूची दया माया तळनासली तळनासली गडनासली उंचाये मेळनासली जेजूची दया माया वैसम्या कसली दया माया तू आमच्या येदा केल्या कसली खाकू तू आमच्या येदा केल्या सम्या हर एक आमच्या कष्टाने हर एक आमच्या दुःखात हर एक आमच्या कष्टात हर एक आमच्या गरजात हर एक आमच्या पिढेत तू आमका जायती दया माया दाखयलाय सम्या आणि असली दया माया आमका दिता असताना ह्या कोविड-19च्या या वर्ता कर्कांत आम्ही सांपडल्या सम्या जायते कष्ट आयल्यात जायते अनवर आमचेर आयल्यात वारे वादळ म्हणल्या बरे आम्ही सांपडल्या सम्या आणि असल्या या वर्त्या परिस्थितीत आमका जाय जाली सुटका सोडवण दिवचे तू एकल्यानच सम्या आणि तसली सुटका सोडवण तुझे तावन मात्र आमका मेळटली आणि तसली सुटका आमका तू देवंक आयलाय सम्या आमका तुजेवर वर्त पातयेण्यास सम्या आम्ही तुजेवर परवसता सम्या तुजेवर वर्त भावडताना आम्ही तुझ्या लागी मागता सम्या तू आमका सोड सोडसो नाय असले सुटका आमका तू दितालोय गी आमची संपूर्ण सोडवण तू करतालोय गी आणि खंडीत जावन असले सगळे अनवारा आणि या परिस्थितीत आमका तो भायर हाडटलोय आणि नव्या वर्त्या युगाक आमका पायतलोय म्हणल्यार वर्त भावाडता आमचे ते आसा सम्या त्याच वर्त भावाडताना आम्ही चिंतूंक ना देखूंक ना असली सुटका सोडवण चिंतूंक ना देखूंक ना हे दोळावे भोगूंक ना. असली सुटका सोडवण चिंतूंक ना देखूंक ना हे दोळावे भोगूंक ना. असली सुटका सोडवण जेजूची सुटका सोडवण जेजूची सुटका सोडवण जेजूची सुटका सोडवण तळनासली तळनासली उंचाये मेळनासली जेजूची सुटका सोडवण. सम्या ह्या परिस्थितीत तू आमच्या संगत आसलोय आणि हर एका वेळा तुवें आमकां आदार दिलोय जायत्या जाणांक इतले दीस जाले तुवें आमकां सांबाळलाय जायते जाण आमकां त्या पिड्यांतले निवारलाय ती पिडा आमचे लागीं येनातल्या बरें तुवें आमकां राखलाय सम्या सांबाळलाय सम्या आणि आमी वर्त्या त्या मोगाच्या काळजांत तुझी वर्ती गोडसाण साकोणून तासाव सम्या हर एका घडया म्हणल्यार बरें आमकां तूं आदार दिताय आणि आमचो भावार्थ दंडळ नासतना आमी संपूर्ण तरान निराश जायनासतना देदेस्परपणा वचनासतना आमच्या मोतीचे सिद्धिमेता आमी सांबाळूंक आमकां जाय जाल्यार बरेंपण दिलाय आणि तुजे सांगता आसतना कसली गरगा आयल्यार आमी भियेनासतना धीर रावंक धैर्यान बरोवंक भावार्थाची ड्युटी सदांच उखल दवरूंक जाय जाल्यार बरें पडतो आमकां दिलें तर ह्याच वेळा चिंतूंक ना देखूंक ना असली काळजान गोडसाण आणि काळजाची गोडसाण मी सांगता आसतना सोम्या तुजो वर्तो स्वादीक संक्रमेत आमकां दिता आदार हे आलतारीत हांव तूं आमकां परत तसलीच गोडसाण साकोंक सकयताय आणि ह्या वेळा तुज्या मुखार आमी आसतना ती गोडसाण आमच्या काळजांत यथेश्ट मापान उपसून येवं दी सोम्या आणि तुजी गोडसाण आमकां तूं दी. चिंतूंक ना देखूंक ना ये दोळावे भोगूंक ना. असली काळजान गोडसाण चिंतूंक ना देखूंक ना ये दोळावे भोगूंक ना.
असले काळजान गोडसा, असली काळजान गोडसा, जेजूची काळजान गोडसा. तळ नासले तळ नासले गड नासले उंचाये मेळ नासली जेजूचे काळजान गोडसाण. पैसम्यावरती काळजान गोडसाण आम्ही घेतल्या, त्या खातीर आम्ही तुका आभारी जावन आसा. प्रेज जीसस, थँक यू जीसस, hallelujah Jesus, for the wonderful times you have given to us, for the sweetness, for the tenderness you have given to us Jesus. ह्या वर्त्या घडये तुझ्या वर्त आम्हाला एक मोग, तुझे ते वर्ते दया माया तू आमकां दाखयली, काळजान गोडसाण तू आमकां दिली. ह्या खातीर तुका आमी आर्गां दिता सम्या. हालेलुया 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 जीसस, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया. सम्या तुझे वर्ते म्हण तुवें आमकां दाखयल्या खातीर, असलें बरें म्हण तुवें आमकां दिल्या खातीर तुका आमी आर्गां पाठयता सम्या. देवाचें उतर तुमचे मुखार दवरूंक हांव अपेक्षिता. मार्कस वांजेल आपूण बायतारान जेजून कशें सगत त्या मनशाक दिली म्हणलें आमी आयकूया. मार्कस वांजेल 2रो अध्याय 1-12 वळ आमकां आपूण बायतारान जेजूचें वर्तें म्हणून दाखोवन दिता. आनी जेजून केल्ले ती असर्या ह्या वेळार आमच्या मदें तो करूंक अपेक्षिता म्हणलो चिनोस हे वांजेलाचें उतर आमकां दिता. थोड्या दिसा उपरांत जेजू कफरनावाक पाटी आयलो. थंय तो एका घरांत आसा म्हणली खबर जाली. हें आयकून इतलो लोक थंय जामो जालो की दारा भायर पर्यान तांकां जागो नातलो. अशें तो देवाचें उतर परगटून आसतना 6 जाण एक आरी घराक ताचे ससे उखोल हाडन आयले. पूण लोकांचे केटी निमती ताका जेजू सरसेन व्हरोंक तांच्यान जालें ना. देखून जेजू आसलेल्या कडेन घराचें पांकें सोडून उक्तें केलें आनी आरी घराक तो न्हिदून आसल्या हांतोळ्या समेत वयर जावन ताणें सकला देंवयलो. तांचो पावट पळोवन जेजून आरी घराक म्हळें, पुता तुजी पातकां बोगसलीं. तवळ थंय बसून आसल्या शास्त्रां भितरले थोडे आपल्या मनांत अशें चिंतूंक लागले, हो कित्याक अशें उलयता, हो देव निंदा उसारता, देवाक एकल्याक शिवाय हेर कोणाक पातकां बोगसूंक सांगता. ते तांचे भितर अशें चिंतात म्हणून जेजू आपल्या मनांत तक्षण जाणा जावन तांचे लागीं म्हणालो, तुमच्या मनांत तुमी अशें चिंतात कित्याक? आरी घराक सांगूंक खंयचें चड सोंपें? तुजी पातकां बोगसलीं म्हणचें की उठ तुजें हांतोळ घे आनी चल म्हणजे? तर मनशापुताक संवसारी पातकां बोगसूची पदवी आसा म्हणून तुमकां दाखोवन दिवच्याक? तो आरी घराक म्हणालो, हांव तुका सांगता, उठ तुजें हांतोळ घे आनी घरा चल. आनी तो उठलो आनी तक्षण आपलें हांतोळ घेवन जमा जाल्ल्या सगळ्या होजेर भायर सावन गेलो. हें पळोवन समेस्त विस्मीत जाले आनी देवाक वर्णून ते म्हणाले, असलें आमी येदोळू देखुल्लें ना. मोगच्या भावानो आनी भयण्यानो आनी मोगाळ भुरग्यांनो, जेजू शिकोवन आसलो जायतो लोक बरयल्लो थंय आनी जेजू देवाच्या राजा विशयांत तांकां शिकोवन आसलो. ह्या वेळार वयल्या पाक्यांत हांव आरी घराक ते 4 जाण सकयल हांतोळ्या समेत देवयत आसतना थंय जायते घुसपड गोंदळ जाल्लो जावन आसा. कित्याक लोकांच्या त्या केटींत ताका देंवन आसले. पूण जेजू थंय कांयच बदलावण पळोवंक मेळना. कित्याक हो आरीगार घुसपड गोंदळ्यांत देंवल्लो मोगासो जेजूक जावन आसलो. त्या देखून जेजू कांयच डिस्टर्ब जावना. ताका ह्या आरीगारा वयर मोग उपजलो. ताची पिडा ताणें पळयल्ली जावन आसा. जेजू ह्या वेळा
ताका पळयता. म्हज्या पुता म्हूण उलो मारता ताका. पिडेस्त तो आर मारून उठोंक जायनासतना वळवळसो तो, पूण जेजूक वर्त्या मोगाचो तो जावन आसलो. ताचे वयर जेजूक बिरमो दिसता. जेजू ताका समजून घेता. ताची दूख तो फारकिता, मात्र न्ही ताची काकूत ताचे वयर यथेश्ट मापान तो देंवयता. ताची दया ताचे वयर दाखयता. ताका खणवळे बघता त्या पिडेस्ता वयर. आणि ह्या वेळा जेजू ताका म्हणटा, हांव तुजो मोग करता. जेजू ताका म्हणटा, तूं म्हाका मोगाचो जावन आसाय. यू आर प्रेशियस टू मी. आणि आज जेजू हर एका ह्या कोविड-19 वळवळच्या हर एका भुरग्याक, कश्टांच्या हर एका भुरग्याक तो म्हणटा, यू आर प्रेशियस टू मी. तुजी दूख हांवें पळयल्या, तुजी पिडा हांवें पळयल्या. आणि ह्या वेळा जेजू म्हणटा, तुज्या पिडेचो सगळो अधिकार हांव घेता. म्हाका कळीत आसा तुज्या पिडेंत म्हजी सगत हांव रिगयता म्हणटा त्या रिगाराक. हाचे उपरांत ती पिडा तुजी न्हय, ती पिडा जावन आसा म्हजी. म्हाका अधिकार आसा पिडे वयर संपूर्ण तरान ती पिडा खाण उडोवंक. ह्या घडये जेजू आम्हा हर एकल्या पावांक, भयणीक आनी भुरग्यांक म्हणटा, तुज्या कश्टांत हांव वांटेली जाता, तुज्या पिडेंत हांव वांटेली जाता, तुज्या दुखांत हांव वांटेली जाता. ह्या कोविड-19च्या ह्या गर्गा देखून जायते कश्टोन आसात तुमी, तुमच्या कश्टांत हांव भागीदार जाता म्हणटा तो. म्हाका आसा अधिकार त्या सगळ्या कश्टांनी, दुखांत, पिडेंत वळवळच्या हर एका भुरग्यातय म्हणटा तसो आमचो जेजू. हर एका पिडेस्ताक एकसुरपणांत जियोवच्यांक, बरवसो सांडून संपूर्ण तरान कंगाल जाल्ल्यांक जेजू म्हणटा, यू मे बी लोनली, यू मे बी डिप्रेस्ड, बर्डन, yet you are precious to me. हालतरच्या पवित्र सक्रमेंतांत हांव तुका तो बसयता. हांव आसा तुजे सांगता म्हणटा तो. तुका आदार दिता. हांव तुका त्या बनपासांतलें सुटयता आनी सुरखा दिता म्हणटा आमचो स्वामी. एक भुरगें पिडेंत पडटना ताचे आवय बापूय सगळे आपले त्राण घालून, सगळे आपले आसले कितें सगळे आसा त्या भुरग्याच्या बरेपणा खातीर विनियोग करतात आनी आपलो सगळो मोग त्या भुरग्या ते व्यक्त करतात. आनी अशें आसता आमचो जेजूय आज त्याच एका आवय बरी, एका बाबाय बरी, सगळ्या सगळा संसारचो धनी तो आमच्या कश्टांनी वांटेली जाता. तेच आज जेजू आमकां सांगता, कितलो पिडेस्त तूं जालो जाल्यार म्हजी काकूत तुका हांव दाखयता. तो आमकां पळयत आसा मोगाच्या भावा आनी भयणी. तुजे कश्ट तो समजता. तुका जावचो तो नश्ट ताका कळीत आसा, तो जाणा. ताचे उतर तुका तो दिता. तुजो मोग तो करता. आमच्या हर एकल्याचो मोग तो करता आनी हर एकल्या भुरग्या म्हणटा हांव तुजो मोग करता म्हूण तो आमकां सांगता. तसो बापूय आमचो मोग करता. कित्याक बापा लागीं ताणें विंचलेल्या शिवाय आमी वचोंक जायना आनी आमकां बापान विंचला तेच जेजू सांगता त्या बापा लागीं एक जावंक. आनी ह्या घडये तो आमकां सांगता म्हजो बापूय तुमचो मोग करता. लुकाचो वांजेलो 4थ्या अध्यायांत आमी पळयलें जाल्यार आपल्या परगट जिणेच्या सुरवेर जेजून म्हणली ती उतरां भोव मोगाची आनी आमकां सगळ्यांक बरवसो दिवची. देवाचो पवित्र आत्मा म्हजेर आसा, दुर्बळ्यांक बरी खबर हाडूंक,
बंदेत असलेल्यांक सुटका दिवंक कुरड्यांक दिश्ट दिवंक दंडसतल्यांक सवकासाय हाडूंक आज आमी जायती जाणां दंड सताव कश्ट ताव आनी हे जेजूचें उतर आमकां जावन आसा बळादेक हातेर आमचें जिवन मुंदरसून व्हरूंक खंतीन बेजारायन लॉकडावनांत सिरकल्यांत दुकांत आसल्ल्यांक बरी खबर जावन आसा जेजून आमकां दिवची हांव तुमकां सांडचो ना कित्याक बरी खबर दिवंक हांव आयलां आनी ती बरी खबर जावन आसा म्हजी खाकूत म्हजो मोग तुमचे थंय आटापून आसा यू आर प्रेशियस टू मी आनी एस जेजू सांगता आमी आसता आसतना त्या हारीगराक म्हज्या पुता म्हणो आपयलेल्या उपरांत जेजू म्हणटा तुजी पातकां बगसली आनी ह्या कडेन ताणें चिंतू घेनातले ताची पातकां बगसताली म्हण पण जेजू म्हणटा तुजी पातकां बगसली ओटले की ना पातकां बगसोचें आनी आज आमकां हर की ह्या पिडेच्या कर्गा देखून कश्टांच्या हर की जेजू तेच बसावणी दिता आनी म्हणटा तुमची पातकां हांव बगसितालो जायती पातकांत आमी पडल्या तरी त्या पातकांत आमी आसा तरी जेजू म्हणटा हांव ती पातकां लेखाक हाडचो ना आनी ह्या वेळा थोड्या जाणांनी चिंतलां सांग बरो म्हज्या पातकां देखून ही शिक्षा जेजू म्हणटा ना तुज्या पातकांक हांव केन्नाच शिक्षा दिना आनी ह्या वेळा तो संपूर्ण तरान ताच्या दैवीक काकुतींत आमची पातकां तो बगसिता परिस्थिती सारक्या वाटेक आयिल्ल्या उपरांत आमी सगळ्यांनी वचून एक बरें कुमसार जावंक तो आपणे आमकां दिता मात्र न्ही ह्या वेळा हर एका तेज्या भुरग्यांची पातकां तो बगसून आमकां नव्या जिविताच्या वाटेक तो पायता हे वर्तें तेणें मोगाच्या भावा आनी भयणी हर एक लागीं पातकां बगसून नव्या जिविताच्या वाटेक उठोवंक आनी आपरबाय तरान आमचें जिवन जेजू सांगता एक करूंक तो आमकां जाय जालें बरेंपण ह्या वेळा दिता आमी सिसां बरी सांगूंक शकतले हांव सोम्या आमी बुडोन आसा आमी कश्टोन आसा ह्या वेळार जेजू आमकां म्हणटा हांव आसतना तुमकां बुडोवंक हांव सोडचो ना कश्ट आयले तरी ते कश्टांत जियोंक हांव तुमकां सोडचो ना आमी जेजूच्या त्या बगसण्याक पावना तरी जेजू आमकां म्हणटा भियेनाकात म्हजी काकूत आनी म्हजे बगसणे हर एक लेकी हांव दितां तुमची पातकां हांव बगसितां तुजी पिडा तुज्या पातकांक शिक्षा न्हयच म्हणटा स्वामी आमकां देव बगसण्याचो बापूय काकुतीचो सागर आनी कणवळायचो दर्यो इसाया प्रावादी लागीं देव उलयत आसतना देव ताचे लागीं येता आसतना इसाया प्रावादी म्हणा लागलो हांव पातकी जावन आसा म्हज्या लागीं हें नाका हांव एक पातकी आनी ह्या वेळार देवान ताका सोंड सोडूना एका दुताक जाण हिंगुळो ताच्या जिबेर घालन ताची पातकां तो बगसिता ताका बलिश्ट करून तो मुखारसून व्हरता तस बळवंत जेजू आमचे सांगता आसतना देवाची काकूत त्या कुर्सयल्या जेचे हर एक तेंबर रगत कोविड-19 द्वारे कश्टाच्या हर एकल्याची पातकां तो बगसिता परिस्थिती वट्ट तरान तो ताच्या हातांत घेता हारीगराक तुजी पातकां बगसले म्हणटना ताची पिडा सयत गूण जाली मोगाच्या भावा आनी भयणी जेजूक पातकां बगसूंक आनी पिडा गूण करूंक अधिकार आसा यस अथॉरिटी टू फॉरगिव sin and take away all the sickness, all the burdens and all the depression, all the difficulties. जेजून त्या हारीगराक उतर म्हणटा आसतना त्या हारीगराच्या कुडींत जेचें उतर काम करूंक लागलें ताच्या संदांनी जेचें उतर पसरूंक लागलें मात न्ही ताच्या त्या हर एका
सकतनातल्या हाडांत जेजूचें उतर काम करून ताका बळ दिवंक शकलें, मात न्ही तें सुकिल्लें मांस परत जेजूच्या उतराद्वारे जिवें जालें आनी तो सगतेंत भरलो. बापाची महिमा उक्ती त्या आरिगरामध्ये जाली. जेचे सकत ताच्या पिडेंत रिगली आनी ताका गूण करूंक शकली. सगळे पिडेची पानां ताणें हुमटून काडली. ह्या पिडे वरवीं कश्टांच्या COVID-19 ह्या पिडेच्या खरका देखून कश्टांच्या हर एका पिडेस्ता जेजूची सकत रिगोन ती हुमटून काडूंक शकता. जेचो अधिकार हर एका पिडेचे नाश करूंक शकता. आतां आमची पातकां आनी आमची पिडा गूण कर म्हणून दैवीक काकुच्या जेजू कडेन आमी मागया. एक घंटेस आपुरबाय तरान दैवीक काकुतीचो आमी म्हणटा आसतना सगळे आमची पिडा, सगळे आमचे कश्ट, हे हर एक आमचे दूख दैवीक काकुती कडेन आमी उसारुया आनी तसो आमकां जाय जाली सकत दितलो, आमकां बरें करतलो, नव्यान आमकां बऱ्या भलायकेच्या वाटेक तो हाडटलो. सस्पा हांव तुका भेटयता तुज्या आती मोगाच्या पोताची, आमच्या सौम्या आनी सर्वंदारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी राग, आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या पारीकपणा पासो जेजूच्या कठीण कश्टाच्या भाषावा मारी पा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या भाषावा मारी पा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या भाषावा मारी पा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या भाषावा मारी पा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या भाषावा मारी पा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या भाषावा मारी पा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या भाषावा मारी पा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या भाषावा मारी पा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या भाषावा मारी पा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या भाषावा मारी पा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. हे भाग्यवंता देवा, हे भाग्यवंता बळवंता, हे भाग्यवंता आमारा आमची काकत कर. हे भाग्यवंता देवा, हे भाग्यवंता बळवंता, हे भाग्यवंता आमारा आमची काकळत कर. हे भाग्यवंता देवा, हे भाग्यवंता बळवंता,
हे भाग्यवंता आम्हारा आमचे काकोत कर. जेजू तुजेर हांव बरवसता. जेजू तुजेर हांव बरवसता. जेजू तुजेर हांव बरवसता. पत्कां बगसले उपरांत जेजून आरी घराक म्हणलें जावन आसा, उठ आनी चल. त्या उतरानच ताचे थंय बरी सकत उब जाली. ताचे मुरगटलेली हाडां परत जीव जाली. ह्या पवित्र उंड्यांत आसलो जेजू आपल्या सक्तेंत विथ हिज ग्रेट पावर कश्टांच्या वळवळच्या सर पिडेस्त भावा भयणींक म्हणटा, उठ आनी चल. नव्या जिविताच्या वाटेक हांव तुका आयतो करनासा. हांवें तुका आपयलां बरो जावंक, बरें जावंक. बापा, तुजो अधिकार सगळ्या कोविड-19च्या खरका मारिपात दुखींत बरोल्ल्या हर एका व्यक्ती थंय विस्तारून दी. तुज्या दैवीक सक्ते वयर आमची पात्यणी जावन आसा. तूं एक उतर सांगल्यार पुरो आनी ही तुजी भुरगीं बरीं जातलीं, गूण जातलीं. हर एका पिडेस्त थंय जेजूची सकत रोमोदी ह्या घडये गूण जावची सकत ही सगळी म्हज्या मोगाची भुरगीं अनुभव करूंक सकून दी सोम्या. आमची सगळी फातीनी जेजू वयर दवरया. जेजूच्या गाया आनी रक्ता वयर आमचे गाय आमी एक करुया. ताच्या गायांनी तो आमकां गूण करता. त्याच्या रक्तांत आमची पिडा तो धुवन काडटा. त्याच्या गायांनी ते आमचे सगळे जिवान कश्ट जे वळवळ्यांनी बरयलें, पिड्यान बरयलें, तो बांदून आमकां बरेंपण दिता. आमी सगळे मोगाच्या भाव आनी भयणी, मोगाच्या भुरग्यांनो, त्या जेजू वयर बावडटा जियेया. तो म्हणटा, हांगा हांव आसा, ह्या आल्तारीर आसा, तुमचो आसरो हांव जावन आसा. आनी तो आमकां आपयता, घे म्हज्या गोपांत तुजें दळ. तुजो आसरो हांव जावन आसा म्हणटा. परत परत तो आमकां जिवाळ करता. जायत्या जाणांक आमकां ताणें बऱ्या भलायकेंत आनी सांबाळून हाडला. हे कोविड-19 आमच्या लागीं येनातल्या बरी ताणें निवारला. आनी तो आमकां निवारतलो, आमकां गटायक पायतलो. हर एका कश्टान सांपडलेल्यांक, पयशिल्ल्या परगांवांत वळवळ नासच्यांक, कितें करचें म्हूण कळीत नातल्यांक, देदेस्पो जाल्ल्यांक, ह्या दुखेन बरयल्यांक सगळ्यांक जेजू म्हणटा, हांव तुजो आसरो. आनी तूं म्हजे थंय आसतना एक जावन तुजी सगळी पिडा कश्ट हांवें पळयल्यात हांव तुका पावतलो आनी म्हजी सकत तुजे थंय रुता करतलो. गावया आमी गीत, तूंच म्हजो आसरो. Tuns muzo asro, tuns muzo raconda, tuns muzo mogali, तुंच म्हजो देव, tuns muzo देव. सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता. सगळ्या जिवितांत तुझे रूप पळोवंक सोदता. सगळ्या सक्तेन
तुझी सेवा करता हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सांगा सोम्या गंगा आवाज सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या होय सोम्या म्हणजे भुरगी हांगा आसात हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा वय सोम्या तू हांगा आसाय आमच्या मदगात आसाय आमकां तो पळयताय आणि आ घडये वर्ते तुजे सकत आम सर्वचेर तो वर्त्या मोगान वाटोंक शकताय आणि त्या खातीर तुवें आमकां तुज्या मुखार हाडलाय आणि आमी पातयेता सोम्या कुपीत सुवातेंत तूं आमचे सांगात आसाय म्हूण आमकां बगता आणि तूं आमचो देव तूं आमचो बुजवणदार आमच्या कश्टांनी तूं वायताय आमकां जाल्ले ते नश्ट तूं संपूर्ण तरां बरें दिताय मात्र न्ही आमच्या हर एका पिढेंत तूं आमचो बुजवणदार जावन आसाय आणि आमचो तो बरो गवळी जावन आसाय तुज्या शेळयांक तूं राखताय तुंस मुजो कोळी तो म्हजो बुजवणदार मुजो बुजवणदार तूं म्हजी गुपी सुवात तूं मुजी गुपीत सुवात तुंस म्हजो देव तुंस मुजो देव सगळ्या काळजांत आराधन करता सगळ्या म्हज्या जिवितांत सगळ्या जिवितांत तुझे रूप पळोवंक सोदता सगळ्या म्हज्या सगळ्या सत्तेंत सक्तेन तुझी सेवा करता हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा ही म्हजी भुरगीं हांगा आसा तुका पळोवंक हांगा हांव आसा सोम्या उलो मार सोम्याक आनी सांग हांगा हांव आसा परत सांग सोम्याक सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा वय सोम्या आमी सगळीं हांगा आसा तुजी भुरगीं आमी सगळीं तुजी मोगाची भुरगीं जावन आसा तुज्या मोगान आमी बरयले जावन आसा आणि तूं वर्तो आमचो मोग करताय म्हूण तुवें आमकां सांगलाय आणि दाखोवन दिलाय आणि त्या मोगाचो रूपकार जावन तुमच्या पवित्र सक्रामेंतांत आमचे मुखार आसाय वांजेल आमकां सांगता आरेगार उठोन चलतना हे सगळे विस्मीत पावले आणि देवाची महिमा थंय परगट जाली आणि आज जेजू तुझ्या बापाची महिमा हर एका पिडेस्त थंय हर एका कष्ट दिले थंय हर एका वळवळतले थंय हर एका दुखीन भरलेल्या ह्या आमच्या मोगाच्या भुरग्यांक थंय परगट जावं दी आणि ते परगट जावच्याक आमी राखोन आसाव अपुरबायचो काळ आमच्या मुखार येवचो आसा म्हूण तूं आमकां बसयताय सोम्या आणि केन्नाच तुजी बसवणी फट जाली ना आणि तसलें बरेंपण तूं आमकां आज दिवंक आयलाय ह्या वक्ता आमी बुडोन आसा वळवळोन आमी आसा म्हूण आमी तुज्या लागीं आमी सांगलें जाल्यार तुवें आमकां विचारूंक नाय कशें तुमी वळोवन आसात कशें तुमी कश्टून आसात ताच्या बदलाक तुवें आमकां विचारलें जावन आसा डू यू बिलीव तो म्हजे वयर पातयेताय गी आमच्या परिस्थितीची गंभीरताय तुका कळीत आसा पूण तुवें आमचे कडेन विचारूं नाय तूं कसो आसाय तूं कशें आसाय तुजी परिस्थिती कशी आसा ताच्या बदलाक तुवें आमकां विचारलें डू यू बिलीव तूं म्हजे थंय पातयेताय गी म्हण तुवें आमकां विचारलें जावन आसा ह्या आल्तरीत न्हू ह्या सक्रामेंतांत न्हू तूं आमकां परत विचारून आसाय हर एका तुज्या भुरग्यांक तूं विचारून आसाय डू यू बिलीव आय कॅन हील यू तूं पातयेवन आसाय गी हांव तुका गूण करूंक शकता म्हण खंय सकडी तुमी आसात गी तुमच्या घरांत जावं दी आस्पत्रेच्या कटल्यार जावं दी ह्या तुमी बंदी जाल्ल्या बरी नानंत जाग्यार तुमी आसात जावंक बरो ह्या थोडी खामार तुमी आसात जावंक बरो ह्या थोडी कितें करचें म्हण कळीत नासतना बतीचे देदस्पर घेवन आसात जावंक बरो जेजूको सांग सोम्या हांव पातयेता लॉर्ड आय बिलीव सांग जेजूको जीसस आय बिलीव इन यू
आणि असले बरेपण जेजू आमकां दिता आसतना जेजू कडेन सांग, जेजू हांव तुका पातयेता, जेजू जीजस आय बिलीव इन यू. आणि ह्या वेळा जेजू आमच्या कुडीक, आमच्या सगळ्या विश्वाक ताची सकत रिगोवंक आशेता. किर्तनकार म्हणटा, हर एक तो देवाच्या हातांत दी, तुजी कूड जावंक बरो, तुजो जीव जावंक बरो, जोत्मा जावंक बरो, तुजे कश्ट, तुजे वळवळे, तुजी पिडा, तुजी दूख, तुजी परिस्थिती हर एकी जेजूच्या हातांत दी. किर्तनाकारा बरी आमी म्हणया, जेजू आमी सगळें तुका दिता. हांव सोमया कितें सगळें आसा तें तुका कळीत आसा. जेजू तुजी पिडा नितळ करूंक आशेता. ताका अधिकार आसा हर एका कुटुंबाचेर, हर एका जनांगाचेर, हर एका राष्ट्राचेर, अख्ख्या संवसाराचेर, हर एका व्यक्तीचेर, हर एका पिढे वयर, हर एका परिस्थिती वयर जेजूक अधिकार आसा. ताका अधिकार आसा तुज्या कुडीच्या हर एका विश्वाचेर, तुज्या रक्ताचेर, तुजे पिढे वयर. तू एक उतर सांग आणि हांव गूण जातलो म्हणटा शताधिपती. तू एक उतर सांगल्यार पुरो सोम्या. जेजूच्या मोगान बरयल्या हर एका भावा, हर एका भयणी, मोगाळ भुरग्यानो, तेंच उतर शताधिपतीन सांगलें. आज आमी सांगूंक शकतले हांव की, आणि ते आमी सांगता आसतना जेजू म्हणटालो, हांव येता गूण करूंक, हांव येता तुजे सांगात रावोंक. इस्रायलच्या परजेक मोयजे मुखांत्र देव म्हणा लागलो, हांव तुमचो देव, तुमकां गूण करचो. आय एम द लॉर्ड हू हीलeth thee. आणि ह्या वक्ता तस जेजू आमकां सांगता, हांव तुमचो सोडवणदार, तुमचो स्वामी. तुम्ही स्वामी म्हणून म्हाका आपयतात आणि हांव तुमकां गूण करतालो. गूण करची सकत आम्हा सर्वांकी जेजू दिता. आणि ह्या वक्ता जेजू म्हाका आपड, जेजू म्हाका गूण कर, म्हजे कश्ट हळू कर, म्हजे दुखींत म्हाका भाव, म्हजे देदेसपरपण, नानंत तरेचे म्हजे कश्ट जावंक पुरो कोविड-19ची पिडा, जावंक पुरो ती कॅन्सराची पिडा, जावंक पुरो थोड्यांक उस्वास काडूंक कश्ट जातात, आस्माची पिडा, जावंक पुरो न्युरोसीस, त्या सिरांची पिडा, जावंक पुरो थोड्यांच्या जिवनांत रेस्पिरेटरी सिस्टम बरी ना, थोड्यांक डायजेस्टीव प्रॉब्लेम आसात, आणि जायत्या जाणांक नानंत तरेची पिडा आसा. असल्या पिडेंत न्हू आमकां गूण करूंक जेजू आशेता. आणि ह्या वेळा जेजूक आमी म्हणया, जेजू म्हाका आपड, म्हाका आसा पातेनी, आय बिलीव इन यू लॉर्ड. आणि हर एका जेजूच्या उतरांत आमी गूण करूंक फावतले. आमकां तो गूण करता, आमी गूण जावंक शकतले. कित्याक जेजूक आमी कश्टोवचे नाका. ऐन वेळ येता आसतना, an appointed time comes, he will heal us. आणि खंडीत जावन जेजूचो तो वेळ लागींच आयला म्हणून आमकां तो सांगून आसा. तुमकां गूण करचो वेळ आसा, तुमकां राखतलो, सांबाळटलो. आपड म्हाका जेजू आपड, म्हाका सर पिड्याशिड्यांतलें गूण कर. ह्या वेळा मोगाचें न्हू हांकां तारगायता आसतना परत्या पातयेन सांगात, Jesus, I believe that you can heal me. जेजू हांव पातयेता, तूं म्हाका गूण करतलोय. ही म्हजी परिस्थिती संपूर्ण तरान निवरायतलोय. आणि हे म्हजे कश्ट आनी वळवळे तूं म्हाका संपूर्ण तरान बरें करून परत्या बऱ्या वाटेक तूं म्हाका पायतलोय. तूं जावन आसा जिवीत, तूं जावन आसा वाट, आनी तूं जावन आसा उजवाड. तेच उजवाडच्या वाटेक आमी पायता आसतना तुज्या आमले रक्तान म्हाका तूं तेलाय गूण कर. सगळे पिडा शिडा म्हजी निवार. आपड जेजू म्हाका आपड, आमलेक तुज्या रक्तान म्हाका आमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय. गूण कर जेजू
म्हाका गूण कर. सगळी पिडा शिडा सगळी पिडा मुजी तुझ्या मुखार तू दवरता सम्या. निवार. आप जेजू COVID-19 चे सगळे कष्ट तुझ्या मुखार दवरता अमोलिक त्या रक्तान कॅन्सरची म्हाका पिडा, तू रेस्पिरेटरी प्रॉब्लेम, डायजेस्टिव्ह प्रॉब्लेम्स, सगळे दुःख तुझ्या मुखार दवरता सम्या. ह्या वेळा आवडताना पडत असताना पातकी स्त्री एक तुवें सोडलें नाय. कष्ट जाल्यांक तुवें बरें केलें सम्या. बावडताना तुका आपडता असताना तुझ्या पांया तळा सरपडता असताना हर एक लागी तुझ्या कृपेच्या जरीत तांची चिणी आपरबायची तुवें केली. पातकी स्त्रियेन तुका बावडताना पडले. कष्टल्यांक तुवें बरें केलें. बावडतान हांव तुका सोम्या जापडटा. पांयां तळा तुज्या सरपडटा. सोम्या जेजू थाळ्याक म्हज्या खांदी, ताळ्याक म्हज्या कांदी. धनिया जेजू, धनिया जेजू. मागण्याक म्हज्या गुमान दी. मागण्याक गुमान तू कृपेची जर देवय हर एका भुरग्या वयर. कृपेची जर जिणेन तुज्या वाळोदी तांच्या जिवनांत सम्या. Heal them, Lord. सदांच वाळोवन दी. बरें कर सम्या तांकां. हर एकाच्या जिवनांत भिगोदी ती तुझी बरी करची सकत, गोड करची सकत. कृपेची जर जिणेन म्हज्या सोमिया सदांच वाळोवन दी. आपड जेजू म्हाका आपड. Touch them, Lord, and heal them, Lord, at this very अमोलिक moment. त्या रक्तान म्हाका तूं हर तेला. एकल्याच्या वयर तुझे बेसांव घाल सम्या. गूण कर जेजू म्हाका गूण तुझी काकू तुझी दिष्ट तांच्या वयर सरय सम्या. सगळी पिडा शिडा मुजी तू निवार. तुझ आमची पिडा निवारतलोय सम्या. खंडीत जावन आमकां भरोसा आसा. वी बिलीव इन यू जीसस. आणि तुझ्या त्या वर्त्या फातयेन आमी आसतना हर एक आमचे कष्ट तुझ्या सक्तेंत तो काडून उडयतलोय सम्या. आमची पातयेणी तुजो हात उबार सम्या. ह्या हर एकल्या भुरग्यांचेर तुजो हात विस्तरय सम्या. कोण करचो हात, भलायकेचो हात तांचे थंय विस्तरय सम्या. COVID-19 ह्या पिडेस तांचेर, कॅन्सर पिडेत ओळवळच्या जर कसली दुसरी हर पिडा आसा तांचे थंय, ही सगळी दुखीची कश्टाची पिडा तांचे थंय आसा तर ह्या वेळा तांकां तुज्या वर्त्या बळादीक हातांत, कोणकरच्या हातांत तो हात तांचेर विस्तरोन दी, सरोन दी सम्या. ह्या वेळा तांच्या हर एकल्याचेर तुजी दाळ दाखय, तुजी काकोत देवान सम्या. संपूर्ण तरानं तुझं वर्त मोग तांचे थंय रुता कर आणि तांकां वर्त्या तुज्या मोगाक पावय सम्या. तांची भलायकी बरी कर. हर एका भुरग्याक, हर एका तुज्या भावाक, हर एका तुज्या भयणीक, हर एका तुज्या भुरग्याक आपोड आणि तांकां गूण कर सम्या. हालेलुया, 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 हालेलुया. थँक यू जीसस. Praise you, Jesus, for the wonderful times you had given. असलो बरो अवकाश तुवें आमकां दिलाय. असो आराधनाचो वेळ तुवें आमकां दिलाय. ह्या आराधनाच्या वेळार संपूर्ण तरानं आमी चिंतूंक ना तुला मोग अनुभव केलो सम्या. तुजी ती सुटका सोडवण आमी संपूर्ण तरां बगली सम्या. आनी ह्या वेळा तुजें सगळें बरेंपण आमकां दिल्ल्या खातीर तुका आमी वर्त्या मोगान आभारी जावन आसा सम्या. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस for all the healing that you have done, for your great mercy that you have showed upon these people. ह्या भुरग्यांक थंय केल्या सगळ्या तुज्या मोगाच्या काकुती खातीर, दैवीक काकुती खातीर, उमाळ्यांच्या त्या काकुती खातीर, त्या झरी खातीर आमी तुजो उपकार बावडटा सम्या. तूं आमच्या संगत आसलोय आनी की सदांच तूं आमच्या संगत आसतलोय. आमच्या घरांनी, आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या वावराच्या जाग्यार, आमच्या पिडेंत, आमच्या दुखेंत आमकां सांगात दिवन आमच्या संगत आसल सम्या. आनी त्याच वर त्या बावडतान
आमी तुज्या लागीं मागता मुगेच्या भावानो भयण्यानो आनी भुरग्यानो आयचो दीस वर्तो जावन आसा मेयाची 1 तारीख आमच्या गोळी बापान आपुरबायेचो आनी मोगाचो उलो आमकां दिला आयच्या सांजेर 7 जावन 8 वरार सगळ्या याजकांनी धर्मीक भाव भयणींनी तो वेळ परत्या आराधनांत करचुचो आनी सगळ्या भुरग्यांनी तांच्या घरांत 1 घंटो मागण्यार करचुचो आनी ह्या मागण्या वेळार तुमकां गोळी बापान उलो दिला सगळे तुमची खळसां मनाचे उले जेजू कडेन सांगूंक आनी जेजू कडेन सांगता आसतना तुमी तीर्स म्हणून 500 कोण तीर्स तुमी म्हणटा आसतना तुमचे हात वयर करून खुर्सा बरें तुमकांच जेजू मुखार समर्पीत करूंक आनी 5व्या कोणा तेर्सा वेळार तुमी आपुरबायतरान तुमचें काळीज मन आनी तुमची कूड आनी जीव जेजू मुखार दवरची आनी सगळें असलें उणेपण जेजू खाण उडयतलो आमकां राखतलो आनी आमकां सांबाळटलो आनी त्या आयच्या सांजेच्या वर्त्या मागण्यांत सगळ्यां खातीर आमी मागता आसतना बरेंपण आमकां लाभोवंक जेजू कडेन आमी मागया आनी आतां आमच्या जेजूच्या वर्त्या आशिर्वादांनी बरोवंक आमी आशेन आशिल्ल्या तो जेजू आमचो मोग केल्लो ताच्या मोगांत आमकां मागतालो ह्या वेळा येतेश्ट मापाची जर तो आमचे वयर देंवयतलो ताच्या कृपेची जर आमचे वयर देंवयता आसतना असलें उणेपण सगळें तो काडून उडयतलो निराश जाल्ल्यांक बावार्थ उणो केल्ल्यांक बरवस सांडिल्ल्यांक फात्यांनी संपूर्णतारान होगडून घेतिल्ल्यांक तांच्या जिवनांत जायते कश्ट वळवळेच आसतना कोणूच ना आदार ना म्हणून चिंतिल्ल्यांक हो जेजू जावन आसा परत तो म्हणटा तूं म्हजे वयर पातयेत येताय जाल्यार हांव तुजे सांगता सदांच आसतलो आनी तेंचो बरेंपण तुका दितालो मोगाच्या भावा आनी भयण्यानो आनी मोगाळ भुरग्यानो जेजूचे आशिर्वाद घेवंक आमी आयते जावया Jedia voda sacramentat sastang naman koruya purvilya tiarupa bodlak novio ritiadarya Sulvon vecha askat vichvyang bavartache boldivyang Zashem bapak tashen sputak ullasani stuti sound padvi mahima sasnak ye katalyan hersitau tuka dogay cha spiritan samasami navartau.